स्वतःचे कार्यालय असताना सरभोवतणीच्या सगळ्या मनशांक वांगडा घेऊन वचपाची देख जर कोण दिता जाल्यार तो भोवमानिस्त मंगेश बाब गांवकर. आज आमी हांगा जमल्यात कॅलेंडर उक्तावण सुवाळ्याक. 2015 ह्या वर्सा सावन वेगवेगळ्या विशयांचेर आधारीत कॅलेंडर्स तांच्यांनी लॉन्च केल्लीं आसात आनी हाताळपी विशय बी तितलेच गंभीर आशिल्ले, जशे की गर्ल चायल्ड, कोविड किंवा फायनान्शियल लिटरसी, स्पोर्ट्स अशे एका परस एका विशयाचेर तांच्यांनी कॅलेंडर लॉन्च केल्लीं आसा. आनी आयचो विशय तुमकां ह्या सभाघरांत जी चित्रां लायिल्लीं आसा किंवा आमचो बॅकड्रॉप आसा तें पळयल्यार कळटलेंच. आनी ताच्या खेरीत म्हळ्यार आयज आमच्या मदीं जे आमचे मानेस्त आसात तांकां पळयल्यार तुमकां विशय असोच समजतलो. सांगपाची एक गजाल म्हळ्यार ही कॅलेंडर फक्त सामान्य मनशां पुरतेच मर्यादीत रावना आसतना भोवमानिस्त मंगेश गांवकर हाच्या फुडारपणा खाला जे जे कॅलेंडर्स लॉन्च जाले ते सामान्य मनीस, ते आमचे गोंयचे हेल्थ मिनिस्टर भोवमानिस्त विश्वजीत राणे, तशेंच भोवमानिस्त श्रीपाद भाऊ नायक, जे विभव म्हजो क्लासमेट आनी विभवा बद्दल हांव खूब कौतुक करता आनी म्हाका आय फील व्हेरी प्रावड आज विभव एक बरो तबला मॅस्ट्रो जावन जाल्लो आसा. तुमचे वेलकम करता सर हांव मना काळजांतल्यान. तशेंच प्रचलाताई आमोणकर आमची लास्ट 3 वर्सान म्हाका दिसता प्रचलाताई कडेन हांव इतको क्लोज जाल्लो आसा की नो डावट संगीताची म्हणजे शास्त्रीय शब्दाची जवळपास 17-18 वर्सां जालीं म्हाज्या काळजान घालपी म्हटल्यार आनी कोण न्हू, मद्दी सिटार बसलेलो मनीस डॉक्टर प्रवीण गांवकर. आनी लास्ट 3-4 वर्सान आणखी म्हणजे माशेलान असल्या कारणान आनी लागीं हाडून दिवपी म्हणजे प्रचलाताई आमोणकर. ताई तुमचे वेलकम. तुळजा मामा सगळ्यांचे, तुळशीदास नावेलकर, पंडित तुळशीदास नावेलकर, ज्यांच्यांनी कलाकार घडयलेत पण मनीसू घडयल्या माशेलान, म्हणजे ते इम्पॉर्टंट. आज तो म्हणजे सगळ्यांक माशेलांतलो लाडको आमचो बेतकीचो सुपुत्र बेतकी खांडोळचो आनी एक आमचे माशेलांतले रत्न म्हटल्यार सुद्दां जाता गोविंदबाई, जे सदांच मार्गदर्शन दिता. सगळ्यांक मार्गदर्शन आसता तांचें. थँक्यू. वेळान वेळ काडून तुमी सगळे जाण आयले. हांव सगळे मिडियाचे बीन वेलकम करता. तशें म्हाजे मित्र मंडळी आसा, कलाकार, उभारते कलाकार मुद्दम आयल्या ह्या कॅलेंडर लॉन्चाक. हे आगळे वेगळे कॅलेंडर मुद्दम सांगपाचें नमूद करूं शकता हांव की 2015 साली कॅलेंडराची संकल्पना म्हज्या मायंडान घालपी म्हणजे नन अदर दॅन स्वर्गीय संजीव साळवी, जो खूब जवळचो मित्र आशिल्लो म्हाजो, प्रवीण सराचो. आनी कोविडाच्या दरम्यान तशेंच कोरोनेचो दिवो पेटोवया. हो दिवो पेटयतना मागुया देवा लागीं की भोवमानिस्त मंगेश गांवकर आनी असोसिएट्स हांकां फुडाराक बरें आयुश्य आरोग्य मेळूं. तशेंच ह्या सभाघरांत हजर आशिल्ल्या दर एकल्या मानेस्तांक बरें आरोग्य आयुश्य लाभूं. ह्या दिव्याच्या उजवाडाक लागून हांगा हजर आशिल्ल्या दर एकल्याची बुद्धी, समरसताय आनी सकारात्मकतायेचो आशिर्वाद लाभूं अशेंच ह्या खिणाक हांव देवा लागीं मागतां. देव बरें करूं. मागता मानेस्ता लागीं तांच्यांनी आपली बसका घेवची. ज्या खिणाची आमी आतुरतेन वाट पळयतालीं त्या खिणा लागीं आमी पाविल्लीं आसा. तो म्हयनो आशिल्ले किंवा तांचो घराबच पळयना आशिल्लो हो खीण
दर एक सामान्य मनीस पळयतालो, कारण थीम बेज कॅलेंडर आशिल्ल्या कारणान दर एकल्याक सदांच उमळशीक आसता की फुडल्या वर्सा खंयचें थीम बेज कॅलेंडर भोवमानिस्त मंगेश गांवकरान व्यवस्थीत नेटान ताळयो जावनी. देव बरें करूं. संगीताच्या ह्या हजर आशिल्लो दर एक संगीत प्रेमी आमच्या मानेस्ता कडल्यान कितें नाल्यार तरी कितें आयकपाक उत्सूक आसतलोच. पयल्या सुवातेर गोव्याचे संवादिनी वादक श्री विठ्ठल खांडोळकर, गोव्याच्या सुप्रसिद्ध शास्त्रीय गायिका सौभाग्यवती प्रचला आमोणकर, गोव्याचे सुपुत्र आणि सुप्रसिद्ध सूत्रसंचालक डॉक्टर गोविंद भगत, आमच्या अकादमीत सारंगी वादनाचे धडे देणारे आणि सारंगी वादक ग्वाल्हेर येथील श्री वसीम खान, या कार्यक्रमाचे आयोजक संयोजक आणि ज्यांनी ही कल्पना तुमच्यासमोर मांडली ते मंगेश गावकर, आमच्या निवेदिका शलाका देसाई, विधाती, मंगेशचे सगळे कुटुंबीय, मंगेशचे सगळेच मित्रपरिवार,